आहात हांगासर थंयसर झाड पडलेलें आसा रस्त्यार हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता झाड कशे तरेन पडला आणि वायरी सुद्धा तुटून हांगा पडलेल्यो आसा सकयल डॅमेज जाल्ले आसा। नमस्कार, आम्ही सध्या सांगोळडा टू परवरी वयता तो पळय त्या मदीं चोगो रोडाचेर आमी सध्या आहा। माझ्या फाटल्यान जे तुमकां दिसता येता एक गुल मोहराचें जे झाड आहा ते गुल मोहराचें झाड खंय तरी मुळा पासून तुटल्या कारणान ते अचानक रस्त्यार येयल्या कारणान जे ट्रॅफिक जे आसा ते सांगोळडा सालिगांव टू परवरी चोगो रोडा मेरेन वयता पळय ते टोटल ट्रॅफिक जे आहा तो टोटल ट्रॅफिक जाम जाल्लें आसा। हांगासर जे स्थानिक जे वगैरे जे रहदारी आसली त्यांच्यानी तुरंत ही गजाल फायराक फोन केली आणि फायर टीम जी आहा ती तुरंत हांगासर हजर जाल्ली आसा आणि हे हांगासर जे कटिंगाचे ऑपरेशन जे आसा ते त्यांच्यानी चालू दवरलें आसा। हे जे झाड पडलें आसा गुल मोहराचें ते कमीत कमी 3 वरांचें झाड पडलेलें आसा आणि कटिंग करी पर्यंत कमीत कमी अर्दे वर ते 40 मिनटां तांकां गेल्ली आसा। आणि आता तुम्ही पळोवंक शकता माझ्या फाटल्यान जे झाड गुल मोहराचे जे पडलेले आसा ते टोटल त्यांच्यानी जे फायराची टीम आहा ती हांगासर येवन कटिंग करून ते टोटल रस्तो क्लियर केल्लो आसा। जाणून घेवया हांगासरले जे फायराची टीम आहा त्यांच्या कडल्यान टोटल ही घटना कितें जाली पळय ती। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत दीत रावतले, पळयत राहा तुम्ही। हांव साई प्रसाद कुबडे, गोंयकारपण न्यूज चॅनल। सालिगांव टू चोगम रोडाच्या मदीं झाड पडलं पळय ते कितें जालां, केन्ना झाड पडलां आनी तुमकां केन्ना कॉल येयलो ह्या बद्दल? आमकां ते एमर्जन्सी कॉल आसले ते 15-10 मिनटाचेर येयले आमकां 3 जावन 10 मिनटां सो 3 जावन 10 मिनटां कॉल येयल्या फुडें आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो आनी वाटेक येता म्हणसर आमकां तो ट्रॅफिक मातसो ब्लॉक मेळ्ळो। सो दॅट आमी पावले हांगासर पावले आमी आनी कितें आहा तें सगळें क्लियर केलें थ्रू घेवन आमचो आणि आता पळय ट्रॅफिक निकतो क्लियर केल्लो आहा। हे झाड पडलं ते मदल्यान कट जालें की रुटांतल्यान हे जालें? रुटांतल्यान पडला। ओके, कसलें झाड कितें? गुलमोहर। पडोन कितलो वगत ट्रॅफिक जाम उरलें हांगासर? आसतली एक 10-15 मिनटां तरी उरतले। 10 मिनटां व्हडलें झाड आसलें न्हू ते सगळें फॉरवर्ड ब्लॉक। मेन हायवे असल्या कारणान लागून तो रस्तो आहा तो सावलिका सांगोळडाच्यान डायरेक्ट परवरी चोगम रोडा वयल्यान हायवे जॉयन जाता। जेन्ना हायवे आसता आनी इतले रस्त्याची कोंडी जाल्ली आहा तुमकां कितलो त्रास जाला आसतलो हे ट्रॅफिक सांबाळपा खातीर? ट्रॅफिकाक आताच न्हू प्रॉब्लम, तरी आमच्या वांगडा ते हे आसले पीसी आसले तेंच्यांनी ट्रॅफिक ऑलमोस्ट हे केल्लो। अंदाजे टोटल ऑपरेशन करता कितलो वगत लागलो? हांगा येवपाक आमकां 15 मिनिट सुमार। 15 मिनिट टोटल झाड बीन कट करीस? टोटल झाड कट करपाक आतां अर्दे वर गेले ना, मदें अर्दे वर गेले। ओके, सो अर्दे वरा भितर सगळें ट्रॅफिक वगैरे सगळें आता सुरळीत चालू जाल्लें।
कोणाक कितें हानी जाल्या झाड पडला ते दिसपाचें कोणाक काय ना कोणाचे डॅमेज गाडयो बिडयो तशें काय ना.